बेंगलोर सोऱ्याची तस्करी करपी ट्रक माजाळी चेकपोस्टार केलो जप्त। सुमार 120 सोऱ्याची बॉक्सां एक्साइज डिपार्टमेंटान जप्त केल्या। मेडिकल वेस्ट व्हरपाच्या नांवा आड सोऱ्याची तस्करी जातना रातच्या 1 वरांचे सक्तीचे चेकिंग करतना पुलिसांनी तस्करी जावपी सोरो जप्त केलो। गोंयांतल्यान इतकी व्हडली तस्करी कशी जावंक शकता, हातूंत कोणाचो हात आसा तें सोदून काडचें म्हण लोकांनी मागलां। बेकायदेशीरित्या सोऱ्याची तस्करी जाता तेन्ना एक्साइज खात्याक लाखा कोटींचे नुकसाण जाता, पूण हे लॉस कोणाक लागून तें सोदून काडचें म्हण लोकांनी मागलां। हे चेकिंग गोंयांत जायना, हो सोरो गोंयच्या भायर पावता तरी कसो, असोय प्रश्न लोकांनी केला। म्हापसा गोवा टू बेंगलोर ही हो ट्रक जो आसा हो ट्रक सोरो घेवन आयिल्लो गोवा गेटीचेर क्रॉस जालो तेन्ना माजाळे कर्नाटका ही गेट लागता आनी ही कर्नाटकाची गेट जी आसा ती सदांच पावरफूल चेकिंग उरता आनी जेन्ना ट्रकान चेक केलें तेन्ना भितर सोऱ्याच्यो काश्यो आनीक मेडिकल वेस्ट म्हूण भायल्याच्यान थोड्यो काशी लायिल्ल्यो म्हळ्यार देखावा करपाक ह्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो ज्यो आशिल्ल्यो त्यो 120 कार्टून पळोवपाक शकता तुमी 120 बॉक्सां आशिल्ली ताजें अजून व्हॅल्युएशन भितर ठरता। तांचे अधिकारी आसात, एक्सायज डिपार्टमेंटचे अधिकारी आसात, ते सगळे भितर आयिल्ले आसात। रातचे 1 सुमार ही गाडी गोवा बॉर्डरी वयल्यान कर्नाटका बॉर्डरीक आयली आनी तेन्ना एक्सायजीन धरली। तेन्ना ताका विचारलें तेन्ना ताणें सांगलें की मेडिसीन वेस्ट जे कितें आसा ते आमी हाडिल्ले आसा म्हणून। त्यानंतर तांकां डावट पडलो आनी ताणें ते बॉक्सां पयलीं लायिल्ली ती बॉक्सां सायडी काडली। त्यानंतर ही 120 बॉक्सां मेळिल्ली आसात। हाजे वयल्यान गोंयच्यान मोठी तस्करी जाता काय कितें म्हूण आतां गांवचे लोक उलयतात। त्याच बरोबर गांवचे लोक प्रश्न करतात की इतली मोठी तस्करी जाता हातूंत कोण कोणाचो हात आसा हे चवकशी जावची अशी म्हूण लोकांनी डिमांड केला। कारण ही तस्करी जाता तेन्ना हाजें सोऱ्याचें बिल्लींग जायना, म्हळ्यार गोंयांत बील जायना आनी इलिगली सोरो कर्नाटकाक वता तेन्ना गोवा एक्सायज डिपार्टमेंटाक लाखांनी करोडांनी वर्साक लॉस जाता। पूण हे लॉस जावपाचें कारण कितें आनी हे लॉस कोण करता हे लोक डिमांड करता की सोदून काडपाची गरज आसता। कारण वारंवार असो सोरो गोवा एंड कर्नाटका ह्या गेटीर पोळ्या म्हणटा धरलो वता, पूण गोंयांत हाजी कित्याक चवकशी जायना, गोंयच्यान क्रॉस कशी जाता आनी कर्नाटकाक हाजें इन्फॉर्मेशन कोण दिता काय पावरफूल चेकिंगेक लागून हें धरलें वता काय म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, माजाळी।